बांदोडा पालिका मंडळान ICAI, CCARI, GSBB हांचे जोड पालवान संवसारीक नुस्तेमारी दीस मनयलो. पळयात. आज बांदोडा बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटीन वर्ल्ड फिशरीज डे सेलिब्रेट करता. ICAR जे आसा ओल्ड गोवाच्यानी गोवा स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्ड हांच्या जोड पालवान आमी हो कार्यक्रम आज हांगा आयोजीत करता. मूळ हेतू कितें आशिल्लो की आमचे जे पारंपारीक नुस्तेकार आमच्या गांवांत आसा ते कशे नुस्तें धरता, ती पारंपारीक पद्दत कसली आसा ती भुरग्यां कडेन पर्यंत तर पावची आनी नव्यो टॅक्निक्स कितें आसा, नव्यो स्किमी कितें आसा आनी नव्या प्रकारे नुस्तेमारी जावन फीश कल्चर घरा कडेन सुद्दां नुस्तें कशें आमी पोसपाक शकता आनी तें विकपाक शकता हें जाणा जावन घेवपा खातीर हो प्रोग्राम केला की पारंपारीक आमचे नुस्तेकार आसा ते पारंपारीक रित्या कितें जाता तेजी म्हायती दितले आनी ICAR जे आसा ते म्हायती दितले की नव्यो टॅक्निक्स आमी खंयच्यो वापरपाक शकता त्यो. आनी ह्या खातीर हो आज कार्यक्रम आमी हांगा आयोजीत केला. हो कार्यक्रम आमी आयोजीत केला त्या वाड्याक खारवाडा म्हणटा. खारें उदक जंय येवन तेंकता तो वाडा आनी हांगा बंदरार म्हणटा. बंदरार कित्याक कारण हांगा फाटल्यान तुमी पळया बंदर एक डॉक हें आसा. हांगा पयलीं नुस्तेकार सगळे डॉक आशिल्लो तेंचो, तर त्या खातीर बंदरार अशें तेका नांव पडलां आसूं येता. आनी फाटल्यान एक बारीकसो बंदारो आसा जो खारें उदक आनी फोंडेच्यान जे व्हाळांतलें उदक येता ते डिफरन्शिएट करता. हांगा आमी जेन्ना नुस्तेकारांक विचारले तेन्ना तांचे खूब प्रश्न आमकां कळ्ळे की वयल्यांतल्यान खूब घाण येवपाक लागले आतां फोंडेच्यान आनी हो फोंडेचो जो कनेवाळ म्हणटा तो सगळ्या लोकांनी मेळून आमी निवळ दवरपाचो प्रयत्न करपा जाय, कारण ही घाण सगळी आमची मुखार हांगा जुवारीन वता. आनी दुसरी एक गरज म्हटल्यार ही जी हांगासरल्यान मुखार खळी वता जेन्ना सुकती आसता तेन्ना ती पुरवल्या तितून सगळी माती आयल्या खडी आयल्या ती हुसपुवपाची गरज आसा आनी कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साची हेजे खातीर खूब गरज लागतली, कारण तांचे पोनेळ हांगा वयर हाडपाक तांकां खूब त्रास जाता, ते लागता थंय. सो त्या खातीर आमचो मुखार प्रयत्न आसतलो की फिशरीज डिपार्टमेंटाक घेवन हांगा तांकां प्रॉपर शेड बांदून तांकां डॉकिंग फेसिलिटी आनी व्हडी वयर हाडून दिवपा खातीर आनी कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साक कॉन्टेक्ट करून ही खळी सगळी निवळ करून ह्या नुस्तेकारांक तांचो पारंपारीक हो धंदो मुखार चलोवपाक दिवपाक प्रयत्न करता. भुरगे येयल्यांक आनी तुमी हय कितें कशें खुबी कशें काडटा आनी तिसरी कशें काडटा? खुबे आतां मोठे खुबे काडटा तूं तिसरा कितें अशें मातशें वयर आसता आनी ते पीच करून उदक वयर मारतात तेन्ना ते कळटा की थंय खूब आसा म्हणून मोठो आनी बारीक खूब म्हणजे काळो आसा जाल्यार तो साया पाणयाक चडसो आनी लाळ यो म्हणटा तो खाऱ्या पाणयाक आनी तिसऱ्यो ह्यो चडश्यो खाऱ्या पाणयाकूच. ते डिपेंड आसा निसर्गाचेर म्हणजे पावसाचेर. तो त्या नखेत्राचेर पावस पडा तर तिसऱ्यो पिकता नाल्यार पिकाना. आतां कशें काडटा? त्यो पांयांनीय काडूंक शकता इतक्या पाणयाक आनी खोमे म्हणजे त्यो तेजे वळी एक आसता लांब 10-15 फुटाचो 20 फुटाचो सुमार ताका कोबले बांदप अशें लोखंडी आटो करप चौकनी आनी तो असो पाण्याक असो धरप असो बुडप सकयल आनी एका धरून तो खोल्लुपाचो जमनीक. मागीर कितके येता ते पळोवपा परत ते सावोवपाक कितके तिसरे ते कळटा. मागीर तिसरी खोलायक आसता काय कडेक आसता? खोलायकय आसता जे एक आसता की त्यो काडून चड त्रास जाता आनी खोलायक आसता की ती काडून सोंपी. खोलायकची चडशी मोठी मेळटा तिसरी, मोठी चड लोक भायर पावना म्हूण ती उरता तेची. आतां हो जो फाटल्यान पळय एक मनीस चलता मनीस आसा तो कितें करता? तो फुटांनी काल केन्ना बांदलेली ती आयज तो भरता. काल ताका नुस्तें कितें पडलां तें ताका खबर आसा. हांगा सगळें पयलीं हांगा आमच्या ह्या वाड्यार पाणी सुकलें काय ना ही काम भरलेली हेजी तांदूळ हें तें घेवन येतालीं हांगा लागताली. हे पळय हांगा भरतेचेर सुकते पाणयार पयलीं आनी आतां भरतेर जाय येवपाक मुश्कील इतकें पुरावलां. माती सगळें चिकलो हें आतां हांगा नुस्तें मेळना, डिफिकल्ट हांगा. आतां तितकें पाणी उरना न्हू. आतां पाणया बरोबर सगळें पुरोवन येयलां हें. आतां पोन्ने खोलून आतां कितकीं वर्सां जालीं. आमकां मिनिस्टरान एकदां आमी तुमकां खोलून दिता हें दिता सगळें करून दिता म्हणल्यार त्या काय इतकी वर्सां तो निवडून येयलो आतां
फिशरीज मिनिस्टरूय जालो तरी ताणें कांय करुना हांगा डेव्हलपमेंट म्हणजे नुस्तेकारांक पयलीं नुस्तें पडटालें तशें नुस्तें पडटा हांगा विरसून घरा कडेन वाट म्हूण सांगपाचें आनी हांगा शेडी घेवन येवपा पळय नुस्तें कितें एक दोन पागऱ्या भितर भरपूर नुस्तें मेळटालें आता ना आतां आतां तूं 10-15 सुद्दां शेडयो पर्यंत नुस्तें मेळपाक मुश्कील फिल्ड म्हळ्यार पागेला पाग्यार. The World Fisheries Day, why it is celebrated in a year, it is to, there was one, in 1997, there was a World Forum on Fisheries, which is organized in Delhi for the national fish workers and fish harvesters. So on that day, the team has decided we should have a particular day in order to remember our fisheries, fishermen and our ecosystems. So in that regard, every year 21st November is celebrated as World Fisheries Day. When it comes to Goa, with the support from the fishermen, all departments like the Biodiversity Board, Fisheries, especially Pradeep Sarmokadam sir's help is we have to place it on record. We could record from Goa around 600 species of fishes, compiling marine, ये जो एस्चुराइन और फ्रेश वाटर. तो सब लोगों को पता है गोवा में इतना मछली है, लेकिन उसका डॉक्यूमेंट प्रॉपरली नहीं हुआ था. वो तो हमने अच्छा से सब के साथ करके 10 साल में हमारा आईसीआर में जो काम हो रहा है उससे हमने डॉक्यूमेंट किया. लेकिन सिर्फ डॉक्यूमेंटेशन से हमारा काम पूरा नहीं होता है. हमारा काम क्या है कि इसको सस्टेनेबली कैसे मैनेज करेंगे. अभी मछली है, मछली को पानी चाहिए, अच्छा एनवायरनमेंट चाहिए, हमको भी चाहिए, अच्छा ऑक्सीजन चाहिए, अच्छा वातावरण चाहिए. तो मछली को भी ये करने के लिए कैसे हम पानी का क्वालिटी अच्छा कर देंगे, मछली के लिए डेप्थ, पानी का जो डेप्थ है, सिल्ट कैसे निकालेंगे, उसका उसका जो प्लैंकटन है, जो फीडिंग टाइप्स है, वो सब पानी में कैसे हम मैनेज करेंगे, इसके ऊपर हम रिसर्च करते हैं. इसको इकोसिस्टम बेस्ड रिसर्च बोलता है. तो हम सब के साथ ये मछली कैसे बिहेव करेगा, उसके साथ साथ हम इन्वेसिव स्पीशीज़ जो सर ने जो बताया है, तिलापिया है, अफ्रीकन कैटफिश है, ये सबको कैसे मैनेज करेंगे, क्योंकि ये बहुत बड़ा थ्रेट हो गया है आजकल. तो ये हमारा जो मछली है, तिलापिया जो है, हमारा जो लोकल कलुंदर और अलग स्पीशीज़ को उसके साथ कॉम्पीट करता है. उसके साथ क्या है कि वो दो तरीका है, उसका जो फूड रिसोर्स है इसके साथ कॉम्पीट करता है. तो हमारा पॉपुलेशन कम हो रहा है और इन्वेसिव स्पीशीज़ का पॉपुलेशन ज़्यादा हो रहा है. इस पे हमारा बहुत तरह का मैनेजमेंट मैकेनिज्म हम सोच रहा है, कैसे उसको निकाल देंगे इन्वेसिव स्पीशीज़ को, कैसे हमारा स्टॉक को ज़्यादा स्टॉक करके बढ़ा देंगे. ये सब इसमें हमारा काम चल रहा है. रैंचिंग प्रोग्राम चल रहा है, बायोडाइवर्सिटी एनरिचमेंट प्रोग्राम चलता है. उसके साथ साथ हम नेटिव जो स्पीशीज़ है, गोवा का लोकल स्पीशीज़ है, हमने आइडेंटिफाई किए फ्रेश वाटर सिस्टम से. बाकी छोड़िए, फ्रेश वाटर गोवा में अनएक्सप्लोर्ड है. 84 स्पीशीज़ हमने, अभी वो रिकॉर्ड भी पूरा नहीं है, अभी और बढ़ते जा रहा है. हमारा जिस दिन में एक नया मछली मिल रहा है उसका आइडेंटिफिकेशन हो रहा है. तो 84 स्पीशीज़ वी हैव आइडेंटिफाइड फ्रॉम फ्रेश वाटर इकोसिस्टम्स ऑफ गोवा. तो इसमें जो पोटेंशियल स्पीशीज़ है जो हम पालन कर सकता है और हम पानी में डाल के फिशरमैन को ज़्यादा स्टॉक बढ़ा सकता है. और ऑर्नामेंटल फ़िश भी है. अभी गोल्ड फिश वगैरह हम देखता है ऑर्नामेंट फिश जैसा, लेकिन हमारा जो नदिया में भी इतना ब्यूटीफुल फिशेस है, हमने आपको दिखाएंगे भी, इतना बढ़िया फिशेस है. वो ऑर्नामेंटल के लिए एक्सपोर्ट होता है. दो एक पेयर फिश को, छोटा वाला 5 सेंटीमीटर का 2 मछली को आपको पे करना पड़ेगा 200 रुपये बाहर में. तो इतना पोटेंशियल है. उसका ब्रीडिंग हमने 3-4 स्पीशीज़ का भी हमने स्टैंडर्डाइज किया और 2-3 स्पीशीज़ का हम कर रहे हैं. तो हमारा जो गोवा में नेटिव फिशेस का और जो ट्रेडिशनल फिशरीज़ का कैसे हमको सस्टेनेबल कर सकता है, इसके ऊपर हमारा रिसर्च हो रहा है. और सब लोग हमसे कोऑपरेट कर रहे हैं, फिशरमैन से लेके, स्टूडेंट से लेके, रिसर्चर से लेके, डिपार्टमेंट से लेके, सब इधर उधर प्लस माइनस सबके पास होता है, हमारे पास भी होता है. लेकिन सबको मिला के हम लोग ये प्रयत्न में हम लोग आगे जा रहा है. ये ब्यूटीफुल डे में, वर्ल्ड फिशरीज़ डे में आपको सब लोगों को मेरा आशीर्वाद देता हूँ ये इसके ऊपर. और मेरा गुरु है प्रदीप सरमोकदम सर,
तो ये सब बायोडाइवर्सिटी का जो असेसमेंट ये सब चीज़ में इतना अच्छा गाइडेंस देता है, सर को भी आशीर्वाद देता हूँ। डॉक्टर श्रीकांत, सीनियर साइंटिस्ट इन फिशरीज रिसोर्स मैनेजमेंट फ्रॉम ICAR सेंट्रल कोस्टल एग्रीकल्चर इन्स्टिट्यूट गोवा। हांव अभिनंदन करता पंचायत बांदिवडे आणि बायोडायवर्सिटी कमिटी बांदिवडे ICAR हांच्यांनी जेन्ना ह्या गांवचो पिपल्स रजिस्टर लोक जैवविविधता नोंदवही जेन्ना जाली तिचे जेन्ना म्हणजे व्हॅलिडेशन जालें राज्य पातळीचेर तेन्ना हांगासरले खुबशे विशय तांच्यांनी मांडले। म्हणजे ती आतां ही न्हंय जी आसा तातूंत व्हडयो भितर पर्यंत पावपाक शकना हो एक विशय आसूं, किंवा हांगासर फिशरमॅन जे आसा तांचे कशें कितें चल्लां ताचेर सगळी माहिती डॉक्युमेंट केली, खूब बरें काम जालें। पूण त्या नंतर कितल्याचेर उरोवंक ना। ते जाल्या उपरांत रोखडोच ICARन फुडाकार घेतलो आणि हांगासरली भुरगीं सगळे हांगासरल्यो 2-3 शाळा एकत्रीत आपूण सरस्वती जावं मागीर गुरुकूल आणि RPRS ह्यो शाळेची भुरगीं हांगा ल्हान ल्हान आनी तांच्यांनी आज संवाद साधलो। हांगासरले जे आमचे फिशरमॅन बांदव आसा तांचे कडेन संवाद साधलो, तांच्यांनी प्रत्यक्षान पळयली, जाळी पळयली, व्हडी कशी वता सगळें पळयलें। हांगासरलो वसंत बंधारो जो आसा हांगा वॉटर कॅचमेंट आनी वॉटरशेड डेव्हलपमेंटा खातीर हो जो बंधारो करतात तो पळयलो तांच्यांनी। सो विशेश सांगपाचें म्हणजे आज जो जागतीक मत्स्य दिन आसा ताचें म्हत्व म्हणजे एक ब्लू इकॉनॉमी स्ट्रेंथन करची आणि देशभर आमचे जे ल्हान वेवसायीक आसा फिशरमॅन हांकां कशें आमी सबळ करपाक शकता हाचेर एक मोठो राष्ट्रीय स्तराचेर विचार आणि ताचेर आज स्किमी खुबश्यो लॉन्च जातल्यो। पूण त्या नंतर ते गांवा पर्यंत लोकां पर्यंत पावप आणि लोकांक ताचो फायदो जावप आणि हातूंत सगळ्यात म्हत्वाचो म्हणजे जे कांय अश्यो प्रजाती आसा ज्यो आसपाक जायना उदकान आमच्या, म्हणजे टिलापिया आसूं किंवा आफ्रिकन कॅट फीश ज्यो म्हणटा ज्यो इन्वेजीव आणि एलियन म्हणटात। इन्वेजीव म्हणजे कितें, तो फीश आयलो काय ना की हांगासरले स्थानीक फीश सगळे काबार करतात, आणि दुसरें एलियन म्हणजे कितें, तो हांगासरलो मुळान न्ही, जी हांगासरली प्रजाती नासता ह्या उदकांतली ती एकदां हांगा आयली आणि हे खंयच्यान येता ताका ऑर्नामेंटल फिशरी म्हणटा। म्हणजे केन्ना केन्ना डॅमान घालतात ते वाडोवपा खातीर किंवा एक्वेरियमान असतात त्यो हांगा उदकान पावपाक जायना खरें म्हणजे। पूण अश्यो कितलेशेच फीश जगभर 37,000 म्हणजे तुमी विचार करात दुसरी कडले म्हणजे हांगासर नाशिल्ले फीश आनी गोंयच्या उदकांनी खूब आयल्या। तातूंतले 2 ह्यो सामक्यो म्हत्वाच्यो। तर हांकां आमी कशें मॅनेज करपाक शकता, सगळ्यो गोश्टी सरकार करपाक शकना वयर बसून, हाका स्थानीक लोकांक कशें इनवॉल्व करून, आणि म्हणून ही पंचायत आसूं किंवा बायोडायवर्सिटी कमिटी आसूं किंवा हांगासरले जे आमचे फिशरमॅन बांदव आसा हांकां हाता कडेन धरून आमचे पारंपारीक फिशरीज जी सदांच सस्टेनेबल आनी शाश्वत आसता ताका वेगळें कांय सांगपाची गरज ना, आणि म्हाका दिसता तांकां कोणें ट्रेनिंग दिवपाची गरज ना। तांचे कडल्यानूच ज्यो पद्दती आसा त्यो आमी शिकून त्यो कश्यो वाडयतले आणि हे फिशरीजचे इन्कम जेन्ना वाडटले स्थानीक फिशरींतल्यान तेन्ना स्थानीक फीश सांबाळटले। बायोडायवर्सिटी सांबाळपाचो सगळ्यात म्हत्वाचो एक मंत्र म्हणटा तो ती वापरपाची शाश्वत पद्दती। आमी लोकांक जर सांगलें तुमी वापरपाचें बंद करात जाल्यार ती सांबाळचेंय ना कोण। सो ही गोष्ट एक म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी समजपाची गरज आसा। परत एकदां हांव अभिनंदन करता हांगासरले सगळे जाणटे भुरगे, दोनूय आज जनरेशन्स हांगा आसा। बायोडायवर्सिटी कमिटीन मोठें काम केलां, भुरगीं हांगा इतली पावली, म्हाका दिसता हे खूब अभिनंदनीय। हांव अभिनंदन करता डॉक्टर श्रीकांत जो गोंयच्या नेटीव फिशाचेर काम करता, स्थानीक फिशाचेर, आनी ते दाखोवपाकूय आयज हांगा भुरग्यांक हाडला एक्वेरियमान घालून। म्हाका दिसता हे सगळें कौतुकास्पद आणि हे अशें गांवांनी जावपाक जाय फुडाराक। हो आमचो पयलो प्रयत्न आणि खरें म्हणजे हाचे सगळे श्रेय BMC आणि ICAR आणि स्थानीक पंचायत आणि स्थानीक लोकांक वता। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकर आणि सानिका नागवेकर।